जय श्रीराम. आयज फोंड्या पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हटल्यार काल न्ही करून पयर जेन्ना बेतोडा रातची 10:30 वरांचेर जेन्ना आमच्या भुरग्यांनी गोरक्षकांनी जेन्ना एक गाडी धरली, गाडयेन तीन गोरवां आशिल्लीं, 3 गायो आशिल्ल्यो आनीक जेन्ना धरल्या नंतर एक सस्पिशन आडयतनाच तो ड्रायव्हर देंवलो आनी थंयसून धांवलो. तेन्ना सगळ्यांक आबूज जालें, म्हणजे भुरगे आबूज जाले. ही गाडी कसली पयलीं तर अंदाज आयलो की कोणी गाय व्हरता, गोशाळा आसूं शकता आनी कशें आसूं शकता. पण जेन्ना ताका आडयलो तेन्ना तो थंयसून धांवलो स्पॉटावयल्यान धांवल्या नंतर जेन्ना चवकशी केली तेन्ना अशें कळून आयलें की हो तो म्हणजे खंय तरी सस्पिशियस कितें तरी एक्टिविटी चालू आसा, खंय तरी स्लॉटरिंगा खातीर ह्यो गायो दिल्ल्यो गेल्ल्या म्हणून. आनी त्या नंतर अशें इल्लें सगळें जेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन आमी म्हणजे चवकशी करीत रावले, त्या नंतर पुलिसांक ते आपयले. पुलिसांनी त्याची कस्टडी जी आसा ती गोशाळेक दिली. पण तो मेरेन तेज्या नंतरच्यो ज्यो गोश्टी घडामोडी घडल्यो तेतून आयज हांगा येवपाचें पाळी आमचेर आयला. कारण फाटली चड दीस जावना मोल्या जेन्ना 5,000 किलो मांस मेळ्ळें त्या नंतर भुरग्यांनी इन्व्हेस्टिगेशन रिक्वेस्ट केली. कोण अजीत मित्तल म्हणटा तो अशें एक नांव आयलें मुखार, अजीत मित्तल म्हणून तेज्या प्रॉपर्टीन भितर हें मांस आसा आनी हें सगळें चवकशी जाली. आमी रिक्वेस्ट पुलीस स्टेशनार पुलिसां कडेन इतकीच केली की तुमी त्या अजीत मित्तलाचेर कंप्लेन घालात. अजीत मित्तलाचेर कंप्लेन घातले नंतर त्या नंतर तेजे बरोबरचे जे कोण साथीदार आसात हेंची नांवां येतलीं आनी जे खंय गोंयांत रावन जेजी काम कारस्थान करतात, ह्या प्रॉपर्टीचे जे आपूण जे कॅरटेकर म्हणटाले, हे आपूण त्या गांवचे कोण तरी स्थानीक म्हणून ते असले तरी कोण चलयताले, हेंची नांवां जी दोळे मुखार आयलीं हेंचेर कितें तरी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय म्हणून आमी पुलीस स्टेशनार गेले. त्या नंतर वयता म्हटल्यार एक थोडे दीस जाल्ले, ऑलमोस्ट एक 15 दीस जाल्ले. 15 दिसां नंतर गाडी परत चेकपोस्टार आनी एक गाडी धरली, तेतून 1 टन मांस आशिल्लें. म्हणजे 6,000 किलो सादारणता 15 दिसां भितर आमच्या भुरग्यांनी गेटीचेर थंय धरले. त्या नंतर रोखडीच परत गाडी सापडली. आनी ह्यो ज्यो गाडयो मेळ्ळ्यो हेचो एक पॅटर्न जर पळयलो जाल्यार ह्यो गाडयो 2 म्हयन्या पयलीं किंवा 1 म्हयन्या पयलीं सापडलेल्योच गाडयो. एक तर पुलिसांनी धरलेल्यो, त्यानंतर एक 500 रुपया की आपलो तालाव मारून रिलीज केल्ल्यो, अश्योच गाडयो सगळ्यो सापडल्यो. आमी तेका कायदो आनी सुवेवस्था नांवाची आनी कांय वस्तू उरला काय कितें? कायदो फक्त कोण तरी घरा कडेन रावणाऱ्याकच आनी हेल्मेट घालना जाल्यारच कायदो लागता. गोरक्षणाचेर गाय मारप ना हो कायदो जेन्ना गोंयांत आसा तेन्ना अशें खंय तरी आतां लोक हेजे नंतर हो व्हिडिओ जेन्ना आयल्या नंतर लोक म्हणपाक लागतले आमचे सेलिब्रेशन आहा तेन्नाच लोक चाळवता किंवा आनी कितें तरी आसा तेन्नाच चाळवता, अशी गोश्ट हेतूंत भितरली कांयच ना. ह्या खातीर गोवा मीट कॉम्प्लेक्स आसा. गोवा मीट कॉम्प्लेक्साचेर आजून खंयच्याय कोणी भुरग्यांनी आजून धाड घालूं ना, तरी ते 144 सेक्शन लावन दवरले आसतात. म्हाका दिसता 141 सेक्शन हांगा लावपाक जाय. 144 हे इल्लिगल कत्तलखाने आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदतो हो कायदे केल्या काय कितें? जेन्ना आमी हेतून भितर ह्या बेतोड्याच्या केसी भितर जेन्ना डिटेलान गेले तेन्ना एक एक गोश्ट उघडकीस येत रावली. आतां ती मुखाल्ली तूं सांगता कितें? नमस्कार, म्हजें नांव गुरुदास नायक. जशी 30 तारखेक गाय धरली आनी जेन्ना म्हाका समजलें तेन्ना आमी बजरंग दल आनी DSP CA सावथ हांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी आयज जॉयंटली मेळोन फोंडेचे भुरगे DSP CA आनी बजरंग दल अशी कंबायन एक कंप्लेन दिल्या ते हेचेर. आनी हे कंप्लेनीन आमी फाटलो जशी साईशाची गाय शिरलेली तेन्ना साईश कंप्लेन आयल्या ते गायेचे एटेच आमी कंप्लेन लायल्या. आतां तुमकां थोडो उजवाड घालता की आयज हांव ते परत ऑर्गनायझेशन ते दाबाळ गोसायेचेर कित्याक येता तो. एक गजाल आसा, जेन्ना आमची कंप्लेन जाल्ली तेन्ना आमी मुन्सिपाल्टीक विचारलेले तुमी बाबा तेंचे कडेन MOU सायन केला जाल्यार तुमी गायो खंयचे गाडयेन उबारतले, रातचे जावं दनपारे स्ट्रीट क्रिकेटाल जे उबारतले खंयचे काय जाल्यार सेम गाडी नंबर GA 05T 1754 हीच गाडी नंबर. पयर रातची धरल्या हीच गाडी नंबर, सेम गाडी नंबर. आनी 1 वर्स पयलीं आमी RTI मागून तेंच्यांनी गाडयेचो फोटोय प्रोड्यूस केल्लो हो ज्याचेर तेजो बोर्डाचें नांवूय आसा, ऑर्गनायझेशन फॉर पीपल दाबाळची. सेम गाडी नंबर. सो हांव कित्याक इनवॉल्व जालो? कारण प्रत्येक फावट लास्ट 1 वर्स जाल्यार हांव बोवाळ घालता, PI लक्ष दिना. PI म्हणटा थंय सगळी इलिगेटली सारकें चलता, बरें चलता, हें चलता तें चलता. आयज तुमच्या माध्यमाच्यान फोंडेच्या PI उलो मारता हांव परत तीच गोशाळा टार्गेट आसा. परत गायो थंयच्यानूच कत्तलखान्यांत मारले गेले वता.
कित्याक तूं वगीर रावला एविडन्स तुमचे कडेन काडपाक जायना जितले एविडन्स आमी तुमकां दिल्या आयजूय हे सगळे डॉक्युमेंट आमी प्रोड्यूस केल्या तरी पूण आयज ते ड्रायव्हराक हाडपाक शकना आतांची इन्फॉर्मेशन आतां आमचो भुरगो वचोन पळोवन येयला तो ड्रायव्हर बिंदास फोंड्या वयल्या बाजारात आपल्या गॅरेजीन बसतला कित्याक पुलिसांक कापस्ताद वचोन ताका हाडून दवरपाक हांगा विचारपाक तो थंयच्यान गायो मारपाक येयल्यो धांवलो कित्याक खूब जाणांची नांवां आसा सगळ्यांत पयलीं गोशाळेचेर उलयता सगळ्यांत पयलीं गोशाळेचेर उलयतना जेन्ना ती गोशाळा चालू केल्ली तेन्ना विकास प्रभू म्हणटा ताचो प्रेसिडेंट आशिल्लो जेन्ना आमची कंप्लेंट जाली तेजेर FIR जाता म्हणून पळय तेणें रेजिग्नेशन दिलें तेणें थंयचें रेजिग्नेशन दिलें आनी तो बाबडो सेक्रेटरी संकेत तेंडुलकार म्हूण तो उरलो संकेत तेंडुलकराक समजलें 1.5 म्हयने भितर की आपल्याचेर केस रजिस्टर जाता तो पुलिसांक कळनासतना बेलाक गेलो जर तेज्या मनान चोरी आनी भंय नाशिल्लो तो बेलाक कित्याक गेलो आमी PIक सदांच सांगताले ह्या संकेताक हाड भितर बसले आनी मेळटले ते गायो विकता कापता जेन्ना विजय सरदेसाय बाबान जेन्ना एसेंब्लीन इश्यू काडलो LAQ आउट जालो तेन्ना समजलें गोंयच्यो 8 गोशाळा गोशाळा आसा प्रत्येक गोशाळेन मेल्ल्या गायाचो पोस्टमॉर्टम जाता फक्त दाबाळची सोडून कित्याक दाबाळ कितें स्पेशल आसा स्पेशल कितें तांकां रुल्स काडले कांयच ना फक्त दाबाळ पोस्टमॉर्टम जायना विजय बाबाक जेन्ना LAQचेर येयले तेन्ना गायो मेले 110 आनी पोस्टमॉर्टम फक्त 5 जाणांचे जाल्यार 8 जाणांच्या रिपोर्टान दिल्या अशें कित्याक बरें LAQ केलो थंय एक रिप्लाय आमी RTI घातले आमकां एक रिप्लाय संदर्भ इतलोच की हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान पुलिसाक हें सांगपाक सोदता मनशाची नांवां घेवन सांगता हांव सगळ्यांत पयलीं जेणें रेजिग्नेशन दिलां तो विवेक प्रभू प्रेसिडेंट तेका हाडचो सेकंड विकास प्रभू तेका हाडचो दुसरो संकेत तेंडुलकर सेक्रेटरी तेका हाडचो आनी सगळ्यांत व्हडलो सद्याचो ज्या जागो तेणें ती गोशाळा चलोवपाक दिले पळय न्हू भवानी प्रसाद पाटील तेका हाडचो जो भवानी प्रसाद पाटील गाडी जेन्ना धरल्या काल सुद्दां पुलिशेन येवन पावटी मारून गेल्या कितें काम तेजें काल सांजचो 6:30 सुमार भवानी पाटील हांगा येवन गेला कितें काम तुका दिसता PIचे सेटिंग आसा तशें आसूच जाय हांव म्हणटा पुलिसांचे कोणाचे तरी सेटिंग आसूच जाय कित्याक जायना तर तुम्ही या सातत्यान केशीकडे जे आसा फॉलोअप दीत आसा हय. PI हेजेर कांयच करिना लक्ष दिना. कित्याक दिना तुमी हेजो फुडले कितें स्टेप घेतले हय. कंप्लेंट पावना गेल्या सगळ्यांक गेल्या DGPक सुद्दां आमी कंप्लेंट केल्या सगळ्यांक कंप्लेंट दिल्या पूण कोण एक्शन घेना तेच म्हणटा न्हू कायदे फक्त बारीक मनशांक मनजातीक ना ओपन भोंवता अरेस्ट करिना कित्याक करना आतां 30 तारखेक कंप्लेंट जाल्ली रातची पुलीस गाडी खंयच्यान धांवोन गेल्लो ड्रायव्हर धांवोन गेल्लो 30 तारखेक कंप्लेंट जाली आयज तारीख 2 तो बिंदास आसा त्रास काडटा आमी कित्याक आमचें कांय ना आमकां कांय पळयना एक गाय गोमाता जेका आमी आवयचो दर्जो दिला आमी तेजे खातीर जाता फाटले वर्स जालें हांवें होच उत्तर म्हणला तशें की विराज बाबान म्हणलें फाटले फावट 6,000 टन हांगा मोले धरले तेन्ना असो एक व्हिडिओ व्हायरल जालो आमचे कडेन व्हिडिओ आसा तुमकां जाय जाल्यार मागीर दिता हांव तो व्हिडिओ थंय तुका एक PC थंय तुका नांव तेजें सांगता हांव PC पयशे घेवन गाडी सोडटालो तेजी विधीन देवल कुडारकार म्हणून PC पयशे गाडी सोडटालो तेका विधीन 5 ते 10 दिसांनी तेका ट्रान्सफर काडली पूण फोंडेचो PI तेका अजून रिलीज करिना कित्याक आनी आतां तो सद्याक फोंड्याक पुलीस स्टेशनाक ड्युटी मास्टर म्हणून काम करता थंय तुका म्हणजे अशे मनशाचे व्हिडिओ सुद्दां आउट म्हणजे तोय बी PIच्या हाती सकलूच काम करता म्हाका एक सांग राजा जर सारको आसत न्ही जाल्यार तेजे शिश्य आहा ते वेवस्थीत काम करता राजाच जर म्हणटलो आसूं रे ते मागीर पळोवया जाल्यार सकयल्ले मनीस कामां कशें करतले राजान ठाम वचो जाय न्ही थंय तुका आतां म्हाका सांग आतां फुडली कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतली तुमची म्हणजे PI काय आयकना तुमचे सद्याक आमी कंप्लेंट दिल्या तशें आमी PSI कडेन उलयल्या आतां आमकां PI मेळना जशें आमी PSI कडेन उलयल्या आमी एक रिक्वेस्ट केल्या की कायदो आमच्या हाती हाडूं नाका आतां आमी तुमकां एविडन्स दिल्या कागदा सकट सगळे एविडन्स दिल्या कायद्यान तुमी तेंचेर एक्शन घेवपाची कायद्यान तुमी तेंचेर एक्शन घेवपाचें आनी जशी हांवें 3 नांवां सांगलें तसो आनी एक मनीस आसा जे दिसा गायो धरल्यो रातच्यो ते गायेक एका गायेक टॅग आशिल्लो आनी जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन काडलें एनिमल एपाचे वयल्यान तेन्ना ही गाय दत्तराज साळगांवकर म्हणटा तेज्या नांवार रजिस्टर आहा कुळेचो तो दत्तराज साळगांवकर आतां ही गाय दत्तराज साळगांवकारा डायरेक्ट स्लॉटरिंगाक दिली गाय होवूय आमी PSIक सांगला की हेकाय आपण हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करा बाबा तेणें ती गाय खंय दिल्ली कोणाक दिल्ली कापपाक दिल्ली जावं आनी कितें करपाक दिल्ली सो हेकाय आपयचो दत्तराज साळगांवकारा हांव इतलेंच सांगता
आणि थोडे दीस पयलीं एक 4 म्हयने पयलीं सेम दत्तराजा त्याचो नंबरूय हांगा आसा पेपराचेर एड दिल्ल्यो गायो विकपाक आसा म्हणून हे सुद्दां डॉक्युमेंट आमी पुलिशेक दिल्या आनी अशें न्ही की आमी पुलिशेक तेंचें काम जें इन्व्हेस्टिगेशन येलें तेजें आमी 80% करून दिलां आतां फक्त पुलिसाचें काम आसा तेंकां हाडपाचें आनी भितर उडोवपाचें बट तेवूय जर जायना जाल्यार फुडल्या 4 दिसांक आनी कितें इन्व्हेस्टिगेशन करता जर कोणाचेर हातबोट टाकलो जाल्यार कायदो आमकां हातीन घेवचोच पडटलो एटलास सपोज जर जायना जाल्यार कायदो हातीन घेवचो पडटलो इतकेंच सांगता आनी एक डिमांड म्हाजो 1 वर्स पयलीं हो डिमांड आशिल्लो जेन्ना आमची गाय शिरलेली आयजूय म्हाजो सेम डिमांड आनी बाकी सगळे हेका सहकार्य करतले दाबाची गोशाळा बंद उडोवपाची जय श्रीराम आणि हे कामान आमकां DSPC सावथ जे आमकां हेल्प करता हे कामां सो तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच गोंयचे सगळे बजरंग दल आनी आमच्या फोंडेचे यूथ जे असले कामाक गोरक्षणाक लागून फुडें येता आनी काम करता देव बरें करूं मुळात हे मागीर गोशाळ बांदूची भट्टी गोरवां रस्त्यार बसता आनी एक्सिडेंट जाता म्हणून थंय व्हरून ती बांदपा लागली मागीर पण सादारण वेगळोच जाल्लो आमकां विशय वेगळो जाता. साधारणतः जेन्ना RTI पयलीं घातल्यो आनी म्हाका खबर कळ्ळा त्या प्रमाण गोरवां मेली जाल्यार पोस्टमॉर्टम 21 38 पोस्टमॉर्टम कांय जावना आनी रिसेंट पळय RTI घातला पळय तें आमकां वेटनरी डिपार्टमेंटान सांगता कितें 10 पोस्टमॉर्टम केल्या पळय ते गोशाळेन पळय आनी गोशाळेक रायटूच ना न्ही आमकां गोशाळेक पोस्टमॉर्टम करूंक लागले ना वेटनरी डिपार्टमेंट कित्याक जाय आमकां बंद करपाचो गोशाळेकूच रायट दिवपाचो न्ही वेटनरी डिपार्टमेंटाकूय एक रिक्वेस्ट आसतली ह्या गोशाळेचेर आनी आतां आमी एक रिक्वेस्ट केला आयच्या दिसा भितर म्हणजे हो दीस सोंपच्या पयलीं ह्या गोशाळेचेर एक रेड घालून तेजे कडेन कितलो लायफ स्टॉक आसा आनी हांव DSPCकय बीन रिक्वेस्ट करता कायंडली हेजेर आत्तां सद्याक कितलो लायफ स्टॉक आहा तो आयच्या आयज वचून पळोवचो आत्ताच्या आत्तां ना जाल्यार आज जर रात जाली न्ही जाल्यार आज थंयच्यानूय ते कमी करतले आनी जो फिगर आसा तोच दवरतले तो जेन्ना डावट आयलो एकाद्याचेर तेन्ना तो डावट संपूर्ण संपुश्टान हाडपा जाय आयच्या दिसा भितर तेजेर धाड घालून कितलो लायफ स्टॉक तेजे कडेन आसा आनी जर मेली जाल्यार ताजो पोस्टमॉर्टम आनी जर हाडली नवीन जाल्यार ताजी एंट्री ही आसा काय ना ही आयच्या आयज चॅक करपाची आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा पुलिसा कडेन पळोवया कितपत पुलीस आमकां हेतून मदत करतले